गरजेची गरज आसली सिवरेजीची, कित्याक आमकां एवरी टायम आमकां कॉल येतालो. हांगा जी लोकेलिटी जी दुकानकार आसा तांकां खूब त्रास जातालो, कित्याक हांगा ओवरफ्लो, हांगा एक इटरडेना कडेन हे 3-4 जाग्याचेर ओवरफ्लो जावन भयंकर त्रास जातालो. पूण आतां खंय तरी एक सुटका मेळ्ळी. आमदार बाब दाजी साळकरान जी कामां हाडल्या, मिनिमम आतां हांवें समज हांवें कॉन्ट्रेक्टर उलयता ते 300 मिटराची कामां आसा प्रत्येक सिटीन, टोटल सिटीन अरावंड 10 करोडाची कामां आसा आनी बरें एक रिक्वायरमेंट आसलो आनी खरी गरजेची गजाल. हांव आमदारचे दाजी साळकराचे देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक बारीक बारीक हेचेर तो लक्ष दिवन ही कामां करता आनी हीच खरी लोकांक बरी पडटा, कित्याक हितून त्रास जायना म्हणून. हेच्या मागीर आनीक आमचे ब्युटिफिकेशनचे वर्क चालू आसा. तुमकां सांगलां अनेक अनेक कामां येवपाची आसा. येणाऱ्या काळान तुमकां एक बरें आनी सुंदर वास्को दिसतलो. हांगा सिवेज जे पायपलायन व्हडली करपाचें जे कामाचें इनॉग्रेशन केलां, हो स्पॉट जो आसा हो सगळ्यान चड म्हणजे मॅक्सिमम आमकां जे कंप्लेन्स येता तो होच स्पॉट. आनी आतां आमी पळयलें जाल्यार हो फूल चौक आसा पळय, थंय ऑलरेडी आमी थोडीं कामां केल्लीं आसा. ह्या कामान आतां हाज्या फुडें ह्या एरियेचेर जे ओवरफ्लोईंग जातालें तें बंद जातलें. तातूंत पायप्स व्हडली घाल्या, ती पायप्सांची लायफ स्पॅन खूब व्हडली आसा. आज आमच्या एमएलएन म्हणलें तशें सगळीं जीं रेस्टॉरंट्स आसा तांणी ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप घाले जाल्यार ताच्या फुडें ब्लॉकेज जावपाचें स्टॉप जातलें. कशें आसा तें दोनी ऑयल आनी ग्रीस मेळून अशें रॉक्सशें जाता आनी ती पायपलायन ब्लॉक जाता. ती ब्लॉक जाल्यार प्रॉब्लम तुमकांच पब्लिकाकूच जाता. सो ते अवॉयड करपा खातीर एक ल्हानसो जो एक तो ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅपाचो जो इक्विपमेंट आसा तो म्हाका दिसता हार्डली 15,000 to 20,000 येता. तो जर सगळ्या रेस्टॉरंटांनी आपापल्या रेस्टॉरंटान घालो जाल्यार हो जो इशू आसा तो परमनंटली सॉल्व जावन स्मूथ फ्लो ऑफ स्वेज जातली. फुडें फुडें कशें आसा आतां जशें जशी टॅक्नोलॉजी वाडत चल्ल्या तशें तशें नो हे चेंज जायत रावतलें. सो आतांच जर रेस्टॉरंटांनी हें घालून घेतलें जाल्यार तांकां फुडें कसले प्रॉब्लम्स जावचे ना. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदार, कित्याक आमी आज सिटीन भरपूर कामां पळयता, पूण सेवरेज जी आसा जी खूब इम्पॉर्टंट आसा, ह्यो गोश्टी बेजीक म्हणजे सामक्यो पब्लिकाक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट अश्यो ज्यो बेजीक आसा त्यो जर आमच्यो जाग्यार पडल्यो तर लोकांक त्रास जायना. आमची सगळ्या कडेन कामां चालू आसा. हांगाचे 3 पॉयंट्स ऑलमोस्ट आमी ह्यो घेतिल्ले आसा ऑलरेडी आनी हो आतां 4th point आमी करता. आनी हाज्या फुडें बी आनी कसलो खंयचो इशू आमकां दिसलो जाल्यार थंय ही सेम फेसिलिटी प्रोवायड करपाची आसा. पळय सगळें नेवे करता पळय तें बरें काम, कित्याक सगळ्याक घाण सगळ्याक वास येता. दाजी सगळें काम बरें करता, अशेंच काम आनी तुमी अशेंच ताका निवडून दिवचें हेज्या फुडेंय आनी हेज्या पेक्षा काम बरें जाता. सिवरेज कनेक्टिविटी बरी इम्प्रूव करपा खातीर आमी सिटीनूच न्ही तर वास्को भर सगळ्या कडेन कामां घेतल्या. फाटीं आमी पयलीं की आमी सासमाळा केली, बायणा केली, मागीर येता इटस डॅम म्हणटा थंय हो मेन शहराचो भाग आनी ह्या शहराच्या भागा भितर सगळ्या कडेन सिवरेज हॉटेल्स खूब आसा आनी हॉटेल्स खूब आशिल्ल्या कारणान हे चड आशिल्ल्या कारणान सिवरेज परत परत हांगा हें जाताली, ओवरफ्लो जाताली. आनी ताच्या खातीर ह्या लोकांक आनी सगळ्या लोकांक म्हणजे सगळ्या शहरान जेन्ना येता तेन्ना खूब घाण वास येतालो, हें जातालो. सो आमी ती कनेक्टिविटी वाडोवपा खातीर एक तर आमी नवे SDP pipelines घाल्या, म्हणजे जांची लायफलायन 50 वर्सां आसा ती मोठी घालतात लायफलायन पायप्स. आनी अशें करून सिटीन भितर हे परते परते ओवरफ्लोइंगाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर हो एक प्रयत्न आसा. म्हाका दिसता हें काम काबार जातकूच सिटीन जे ओवरफ्लो जाताले आनी लोकांक जो त्रास जातालो तो काबार जातलो. आनी म्हाका हें सांगता आसतना एक अपिलूय करून दिसता सगळ्या हॉटेलकारांक स्पेशली की आज आमी पळयतात की हॉटेलकारांचे खुबशे तेल बील ते वापरतात, मैदो वापरतात, तेन्ना ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप हे सगळ्यांनी वापरचें. खरें म्हणल्यार पोल्युशन बोर्ड खरें तें मॅन्डेटरी करता की तुमी घालचें म्हणून, की ना जाल्यार कितें जाता की ऑयलूय आनी मैदो बिदो सगळो भितर वचून ते हांगा घट जावन हांगा चोकअप जाता आनी परत परत ते ओवरफ्लो जाता आनी परत परत लोक मागीर आमकां गाळयो मारता, कावन्सिलराक गाळयो मारता आनी ते एक नेवर एंडींग स्टोरी म्हणटा तशी. सो एकूच जसो हो ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप आमी सपोज हॉटेलांनी घालो जाल्यार तें परमनंट सोल्युशन जातलें आनी परत परत ते ओवरफ्लो जावचेंच ना. आनी त्या खातीर हांव प्रत्येक हॉटेलकारांक तांचे कडेन अपील करता की हें ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप तुमी जाता तितले बेगीन घालून घेवचें. आनी वास्कोकारांक एक बरें म्हणजे तुमकांय बरें तें हॉटेला फुडें सपोज ओवरफ्लो जाता जाल्यार कितली घाण दिसता ती, तातूंत भितर दुयेंस वाडटा, जळारी हें तें बाकीचें सगळें. सो हो सगळ्या हॉटेलकारांनी आमचो अपील मान्य करून घेवचो आनी जाता तितले बेगीन सिवरेज डिपार्टमेंटा कडेन नाजाल्यार पोल्युशन बोर्डा कडेन कॉर्डिनेट करून हो खंयच्या टायपाचो कितें घालपाक जाय तो घालून एकदां घेवन आमकां सगळ्यांक हें जें आमी काम करता ताका एक सपोर्टींग तुमचें हें आसचें अशें हांव मागता. बाकीची खुबशीं कामां सिटीन चालू आसा. पूण हें सिवरेजीचें मेन काम आशिल्लें. पयलीं आमी इटस डेना कडेन थंय थंय केलें, तो थंयचो प्रॉब्लेम आशिल्लो तो ओवरफ्लोइंगान तो सॉर्ट आवट केलो. आतां हो मेन बाजारांतलो सॉर्ट आवट करता. अशें करून सिवरेज कनेक्टिविटी बरी. तो आमचो सिवेज पयलीं खूब फावटी लिकेज म्हणल्यार ओवरफ्लो जातालो, तो हे भायर सरताले. आमकां दाजीन आतां व्हडलो पायप घालता म्हूण सांगला, सो आमकां परत परत हांगा त्रास जावचे ना. हांगा गाडी, आमची गाडी पार्कींग आसता आनी हांगा फूल ट्रॅफीक जाम जाता, कित्याक ते क्लीन करता करता खूब टायम वता तेका, खूब दीस वता ऑलमोस्ट. आतां हे ओल्ड पायप आहा पयलींचे, म्हाका दिसता खूब कितलींच वर्सां जालीं ते ओल्ड पायप. आतां व्हडले पायप घाले की फूल फ्लो आसा पळय तो स्मूथ जातलो आनी लोकांक हांगा त्रास जावचो ना बाजारान. बिजी रोड आसा तेका लागून.